आमी फाटले थोडे दिसांनी पळयलां की डायरेक्टरेट ऑफ फूड अँड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा ते सगळे कडेन रेट्स मारता. तेंचे रेट्स ज्यो आसा त्यो डिफरंट एंगलांतल्यान आसता. थोडी तेंची खंयचे फूड रिलेटेड जी पळय शॉप्स बाकीचे आसता. सो जेन्ना आमी तेंचे रेट्स ज्यो आसता त्यो एग्रीकल्चर रिलेटेड प्रॉडक्ट्साचेर जेन्ना आसता, फॉर एग्जाम्पल फ्रुट्साचेर आसता, तेन्ना आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या अंडर गोवा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस अँड मार्केटींग बोर्ड येता, जेजी प्रिमायसीस आनी जी ऑफिसां जी आसा ती सगळे तालुक्याक आसा सादारण. आनी ह्या एग्रीकल्चर लायफस्टॉक अँड एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केटींग बोर्डाच्या अंडर आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की सगळ्या मार्केट यार्डांनी रायपनिंग चेंबर्स आनीक अदर फॅसिलिटीज शेतकारां खातीर आनी जे आमचे पळय कंज्युमर आसा तांकां तयार करून दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची आसता. सो हो विचार करून एक्चुली कशें आसा, केळीं पिकोवप किंवा फ्रुट्स पिकोवप हो प्रकार जो आसा तो ऑल ओवर गोवा चलता. आनी जे पळय केळीं पिकयता किंवा फ्रुट्स पिकयता ते सांगता की आमचो जो पळय प्रोसिजर आसा इट इज अ सेफ प्रोसिजर आनी सायंटिफीक प्रोसिजर म्हणून. पूण आमी जेन्ना विचार केलो आनी आमी जेन्ना पळयलें की आमकांय बी दिसलें की हो सायंटिफीक प्रोसिजर जो आसा तो मातसो इम्प्रूव जावपाक जायो, मातसो बरे तरेन जावपाक जाय, जेणे करून आमचे जे पळय गोंयचे लोक आसा, जे गोंयकार आसा, तांकां कॅमिकल फ्री फ्रुट्स जे आमी पळयता की FDA प्रमाणे खूब कडेन तो कार्बायड वापरून केळी पिकयता किंवा आमी पिकयता. सो हो प्रकार जावपाक जायना आनी कॅमिकल फ्री फ्रुट्स, कॅमिकल वापरनासतना रायपनींग केल्ले फ्रुट्स आमच्या गोंयचे लोकांक मेळप हो आमचो उद्दिश्ट आसा. हो विचार करून आमी म्हापसा आमच्या यार्डांक सद्याक एक रायपनींग चेंबर बांदपाचें काम आमी कॉमेर्स केल्ले कडेन आसा. आमचे नॉर्था भितर म्हापसा यार्डांक मॅक्झिमम केळीं जी पळय आसा ती येता आनी तेजो जो पळय मार्केट आसा, तेंची जी पळय सेल आसा तो मार्केट यार्ड म्हापसांतल्यान जाता. सो ऑन एन एवरेज सादारण एक 7 ते 8 टन केळीं एवरी डे APMCच्या मार्केट यार्डांक येता म्हापसा. आनीक हायेस्ट म्हणल्यार जेन्ना पीक फेस्टिवल सिजन्स आसता, चवथ म्हणा किंवा दिवाळी म्हणा, दसरो म्हणा, ह्या पिरियडाक सादारण 15 ते 16 टन केळी आमच्या म्हापसा मार्केट यार्डांक येता. सो हो विचार करून आमी सद्या हांगा एक रायपनींग चेंबर घालपाक कॉमेर्स केल्ले कडेन आसा. आनी ह्या रायपनींग चेंबराची कॅपेसिटी आसा ते सादारण 4 चेंबर आसा आनी एक चेंबराक सादारण 15 टन केळी पर डे लोड जातली, पर डे पिकपाक घालतले आमी. आनी हो जो पळय रायपनींग चेंबर आसा हेका एथिलीन गॅसाचेर पिकोवपाचो, म्हणजे एथिलीन गॅस जो आसा तो एथिलीन इंड्यूस करतकीर नॅचरल प्रोसेसान जर केळी पिकतलो किंवा खंयचोय फ्रुट्स पिकतलो जाल्यार एथिलीन गॅसान तो नॅचरल प्रोसेसान पिकता. सो एथिलीन गॅस त्या चेंबरा भितर सोडप, म्हणजे ताका प्रोसिजर आसता. आनी ही केळी पिकोवप किंवा हे फ्रुट्स आमचो इशू आसा गोंयांत भितर एक केळ्याचो आनी एक आंब्याचो. म्हणजे हे 2 फ्रुट्स जे आसा ते जनरली लोकाली कंप्लेन आसता ते कॅमिकलान पिकयता म्हणून. सो हे 2 प्रॉडक्टा खातीर आमी हो चेंबर जो आसा तो घातले कडेन आसा. ह्या चेंबराचें काम आमचें ऑलरेडी स्टार्ट आसा आनी आमचो प्रयत्न आसा की चवथी पयलीं हो चेंबर कंप्लीट करून येता त्या चवथी पयलीं प्रोजेक्ट कंप्लीट करून ह्या चवथीच्या सिजनाक आमचे म्हापशेंच्या लोकांक आमी कॅमिकल फ्री फ्रुट्स रायपन केल्ले फ्रुट्स तेतूंत 4 चेंबर आसतले. एक चेंबराची कॅपेसिटी 16 टन, 15 ते 16 टन. No, ethanol is not harmful. Ethanol is a natural gas which helps in ripening. So organic जाता हितून गॅस घालप ना ऑर्गेनीक जायना. हे फक्त रायपनींग, हे पिकोवपा खातीर. रायपनींग ऑर्गेनीक म्हणटा तुवें प्रोड्यूस करपाक जायो विथआउट युजींग कॅमिकल्स. What is how much sugar comes out of Goa every year? Sugar? Yeah, sugar. How much is produced? No, sugar.